जे आयज जीसीक्यू जनरल सेक्रेटरी खातीर इलेक्शन जालें, तेतूर सुधांशू नायक ते निवडून येयल्ले आसा. तेंचेर तुमगें कितें, तुमकां तुमगे निवडून येवपाक कोणाचो सपोर्ट तुमकां लाभलो? हांव हितून, हांवें सुधांशू नायक, जनरल सेक्रेटरी जीसीक्यू केपें कॉलेज, निवडून येयल्ले सांगता की आमगे फ्रेंड्स आनी कलिग्स, सिनियर, ज्युनियर, जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला, तांकां लागून हांव ते भारी मतान निवडून येयला. तांकां खूब हांव आभारी आसा की तेंच्यांनी हे कोविडा सिच्युएशनाक येवन आपल्या मतदान दिवन आमकां इलेक्ट करून हाडलो. आनी मुखाल्ले म्हणजे की आमकां ते कसलोच भायलो कांय एक्सटर्नल सपोर्ट ना. आमी कितें केलें तें आपल्या हेजेर केलां. आमी इंडिविज्युअली बसले, आमी भुरग्यांक समजयले, उलयले, प्रचार केले, आपल्या भशेन आमगे थॉट्स दवरले तेंचे मुखार, सो that ते आमकां इलेक्ट करून हाडचे आनी आमी कॉलेजी बेटरमेंटा जावन कितें करचें म्हणून. आतां तुमकां निवडून येवपाक पॉलिटिकल सपोर्ट मेळ्ळा? आमकां असो कसलोच सपोर्ट मेळना. हे आमगे भुरगे आसा, ते गवाय आहात की आमकां एक रुपयाचो ना, कांय अशें कांय कोणा कडल्यान घेतलें ना आमी, ना दिवपाक ना. आमी कितके आमी स्वताचे केला, वचून वचून मेवळे, फोन करून उलयले भुरग्यांक, जस्ट की ते आमकां येवन सपोर्ट करचे आनी ते त्या मताचेर कळटा सगळें. आतां तुमी जें सांगलें, जे तुमी कसले पॉलिटिकल इनवॉल्व ना, जे येयल्या तुमचे फ्रेंड्स जे आसा ते, तशेंच आयज येयले तेन्ना थोडी कॉन्ट्रवर्सी जाली, तुमकां आयकलें आसतलें तें, तेजेर तुमी कितें सांगपाक सोदता? ह्या कॉन्ट्रोवर्सीवर हांव कांय उलोवपाक सोदना, कित्याक जे मत पडल्या म्हाका तेजेर ते प्रूव जाता की ही कॉन्ट्रोवर्सी सगळेच करूंक सोदता. 430, 433 मतांनी हांव निवडून येयला. त्या भुरग्यांनी बेश्टोच हाडलो ना म्हाका. कितें तर रिजन आहा की तांकां म्हाजे भितर दिसला की बाबा हो लिडर आमकां फुडें गायड करतलो, खंय तरी आमगे कॉलेजी हायट्सा व्हरतलो म्हणून. आतां तुमी जे जे क्रिटिसायज जाला ताका कशें आन्सर दितले? ते क्रिटिसायजा आन्सर आनी कितें आहा, जे म्हाजे फ्रेंड्स आहा, सपोर्टर्स आहा, तेच तेका गवाय आहा न्हू. 433 वोटर्स म्हणल्यार फकाणां न्हू ती. ते जे भुरगे आमकां इलेक्ट करून हाडटा पळय, तांकां एक रिजन आहा न्हू की तो क्रिटिसायज करता लोक. आतां कित्याक तेमी कित्याक बी कशें करूं, ते आमी हांगा एक्सप्लेन करूंक सोदना. आतां तुमी जे निवडून येयल्या ते तुमकां कितें कशें येयले अशें दिसता? म्हणल्यार कोणाची तुमची हिमतीचेर काय तुमची जे फ्रेंड सर्कल आसा तेजेर? हे आमकां सगळो स्ट्रगलाचेर. हे म्हाजे भुरगे आसा, हेंच्यांनी दीस रात एक केलो की आमकां वोट्स मेळचे, भुरग्यां कडेन कनेक्ट जावचे. आमी वचून वचून उलयले. हे सगळें करून आमी इंडिविज्युअली नॅचरली सगळे येयल्या. हेजेर आज तुमगेलो फ्रेंड निवडून येयला, तेजेर तुमकां कितें सांगपाक दिसता? हो आमचो, हो फक्त आमचो सगळ्यांचो एक मेहनत आनी आमकां सगळ्यां भितर सुधांशूचेर आमकां विश्वास आशिल्लो की होच जीसीक्यूआक आनी सगळे स्टुडंट्साचे प्रॉब्लेम सगळे मुखार व्हरपाक शकता, टिचर्साचे मुखार मांडपाक शकता. आनी जर सुधांशू असलो लिडर आमकां दुसरे खंयच्या हातूंत भितर दिसलो ना. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव अंकूर कोसंबे. सोंपी. तुमी कितें सांगपाक सोदता? कितें काय म्हणल्यार, आमचे कॉलेजीन प्रचार जाता, कॅम्पेनींग जाता, एट that time also आमी भुरग्यां कडेन बरे भशेन उलयले. आमी भुरग्यां कडेन बरें आमगेलें म्हणल्यार बॉन्डींग बरें जालें. आमगे वोटा खातीर बरें हेल्प घेतलें, भुरग्यांक आमकां बरेंच हेल्प केलें आनी आयज तुमी पळोवपाक शकता, बरे मतान आमी जिखून येयले कडेन आसा. आतां मुखार कशें हँडल करतले? आतां मुखार तर थोडी क्रिटिसिजम जातात, थोडी गोश्टी हे जातात, म्हणटकीर तेजेर तुमी कशें? आमी मेन म्हणल्यार कितें, भायले आमचे कितले उलयतले आमचेर, आमी कांय आयकून घेवपाना. कशें आसतलें, आमगे जीएस सीएस आनी आमगेले स्पोर्ट्स आसतले, ते आमी बसतले सगळे. आमी भुरग्यां पयलीं जालें, कसले इव्हेंट जाय, कितें प्रोग्राम जाय, आमी भुरग्यां कडेन सगळे विचारून एक बराबर मुखार सरतले. खंयचे आमी भायले इनवॉल्व करपाना. तुमी? कितें म्हणपाचें तें, सुधांशू आतां आमगे मनीस, आतां तो ताका काडपाक येयलो, तो येयलो. आतां आमी इतली सगळी मेहनत केल्ली, आमी सगळे काल रातचे 3 म्हळ्यार सुद्दां आमी मेहनत केल्ली तेजे फुडें. ताका लागून तो आतां येयला. येयलो तो एकलो, बट सगळें करता आमी सगळें मेळोनच कितें तें, आनी सगळ्यांक हें घेवन करतले. अशें न्हू आमकां जाय तें करतले, पूण भुरग्यांक कितें जाय तें आमी प्रोवायड करतले. जाता तितले आमी एफर्ट्स घालतले. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव रेहान मुजावर. आं? रेहान मुजावर. तुमी पळयले, जे तुमचे मुखार आसात सुधांशू नायक, ते आयज जीसीक्यू जनरल सेक्रेटरी म्हणून निवडून येयल्ले आसा आनी तांकां 427 433, 1433. 433 votes पडून ते निवडून येयल्ले आसा. आनी हेजे बरोबर तेंचे ते म्हणटा कितें, हेजे श्रेय तेंगेले फ्रेंड्स तेणी सपोर्ट केला तेजेर येयल्ले. आनी हेतूर कसलेच आमचे कोणा भितर मतभेद ना आनी मुखार सुद्दां आमी जे आपल्या कोणा भितर भितर जावचें अगेन्स्ट ना. आनी जे अगेन्स्ट सुद्दां पडले तेंचे बरोबर सुद्दां बरें काम करतले तेजें म्हणून आसा आमी.